Many, many thank you. Thank you. बाय तुम्ही हांगासर आहा संदीपाक तुम्ही विश करून आयला बर्थडे सो कितें सांगता सर तुमकां संदीप साळगांवकर हे माझे कलीग ताका आमी संदीप भाई म्हणटात. इतली वर्सां जाले ते हांगासर काम करता, लोकांची सेवा करता आणि त्याच कारणा खातीर तांकां लोकांनी झेडपी म्हणून निवडून हाडलो ह्या एरियेक. आणि आतां तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटलो की तांची फुडची वाटचाल आसा की ते आतां आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॉन्टेस्ट करपाक सोदता. सो ऑल द बेस्ट भाई. तुमच्या सदांच तुम्ही फुडें सरतले आनी सदांच तुमच्या बरोबर आसा. ते फुडें कॉन्टेस्ट करून पळय तुमचो सपोर्ट तांकां आसतलो. डेफिनेटली ऑफकोर्स ही इज माय कलीग, इज लायक माय एल्डर ब्रदर. आणि आमचे MLA सर रोहन भाई त्यांचो सपोर्ट आसा. सो आमी सगळे एक टीम कशी एक फॅमिली कशी आसा आणि ते डायनॅमीक आसा. सगळे जाण तांकां पयलींसून जाणा की कितली सेवा केला, कितले हांगासर कितें कितें तांच्यांनी बरें केल्लें आसा लोकांचें तें. सो डेफिनेटली जर तांकां ती टिकेट मेळ्ळी जाल्यार 100% निवडून येतली आमकां गॅरंटी आसा.